दुसऱ्या काय नका बरं सगळ्यांनी रिक्वेस्ट करता आमच्या बरोबर आज भारतीय जनता पार्टीचे सेक्रेटरी बाब अपूर दळवी हांव ताका शुक्रारा कॉन्टॅक्ट केलो बाबा आमकां रोड जाय हांव एक कितले तेंपूच जालो फॉलोअप करी म्हणजे काम जायनाशिल्लें तशेंच हांवें ऑनरेबल सीएम दोतोरा कडल्यान हांवें हें घेतलेलें प्रायोरिटी लेटर तरी सुद्दां काय जालें ना तेन्ना हांव पयर काय अप्रोच जालो तो म्हणपाक लागलो केन्ना मिटींग घेवया आपूण रोखडें करून दिता पूण त्या ग्रावंडाचेर हांवें अपूर सराक आपयल्लो आसा तुमचें कितें आसा दुखणी तितली तुमी सांगपाची हांवें बरयल्ली आसा पळय ती हांव पयलीं नोट करून सांगता तांकां कळ्ळें एक म्हणजे आमचो रोड जावपाक जाय कितले 30 वर्सां जालीं तुमी पळयला आसतलो लोक सगळे पडटा कळ्ळें दुसरें आसा उदकाचो प्रॉब्लेम आसा तांकां तो 12 4 उदक येता आनी ते पंप करून वयर येता ती मातशी उदकाची लायन चेंज करपाक बरोबर तिसरें आसा ते तांचो एक पॉयंट आसा की एचनाक उदक आनी लायट दिना ती मातशी पळोवपाक जाय थोडी एचन हें आसा जरा सो तें आसा ते रिटेनिंग वॉल सकयल ऑलरेडी आमी प्रोसेस केल्ले आसा ते मातशें पळोवपाक जाय हांगा ते थोडे फातरी फुटल्या पळय ते मातशे रिप्लेस करपाक जाय जालें आनी एक सकयल पोस्टर लावपाक जाय तुमी कशें चुकले पळय तशें मातसो एक पोस्टर लावता मातशें गुन्हार आम्ही फोनार आशिल्ले आनी गजाली ताण चलताल्यो सो तो रोड खणला न्ही मातशे फुडें वळ्ळे मागीर तो टर्न मारून येवची ना खरेंच आतां येता न्ही आमकां मातशें तें सकयल येता आमकां हांव खडगांवांत वता म्हाका आमच्या रातची 10 येता आनी सकाळी 6 वता तशेंच जाता सगळें ते कितें जाता मार्च आनी एप्रील हे 2 म्हयने उदकाचे सगळ्यांक प्रॉब्लेम हो आसता तातूंत येना पूण आतां जुनाच्यान काय इश्यू जावचो ना सर तांचो दुसरो राव एक मिनिट तुमचो तांचो दुसरो प्रॉब्लेम सकलसून आसा पळय तो वयर पर्यंत चडना त्या खातीर तेंच्यांनी मदीं मदीं पंप बसयला आनी सब करता उदक त्या खातीर जाय ते पयलीं कोण मोटर लायल्ले आतां कितें तुमचें काम आशिल्लें नमस्कार हांव निळकंठ नायक पंच वॉर्ड नंबर 5 तुटी खांडेपार पंचायत आमची कामां आशिल्ली म्हणजे मेन म्हणजे रोड कितलींशींच वर्सां पेंडींग आशिल्लो पळय तो आमी अपूर बाबाक सांगून रिक्वेस्ट केला बेगींतल्या बेगीन करचो ताणें आमकां आश्वासन दिलां जे हॉट मिक्स आसा पळय ते ऑक्टोबरान जातलें आनी जे पॅच वर्क आसा पळय ते बेगींतल्या बेगीन तो करून घेतलो दुसरो प्रॉब्लेम आसा तो उदकाचो सदांच प्रॉब्लेम आसा हांगा कित्याक तर 3-4 उदक येता आनी तांकां बारीक लायन आसा ते पंप करून वयर हाडचें पडटा म्हणून तें आमी एक आश्वासन घेतलां कितें करतलो म्हणून कितें नवी पायपलायन किंवा उदकाचो सुरळीत प्रवाह तांकां मेळटलो असो ओके ह्या खातीर तरी आनी बारीक कितें आसा पळय तांचे रिटेनिंग हॉल आसा जावं आनी कितें आसा तसले बारीक इश्यू आमी घेतलेले आसा आनी ताणें आमकां आश्वासन दिल्लें आसा मेन म्हणजे सांगपाचें म्हणल्यार शुक्रारात हांवें ताचे कडेन एक कंप्लेन घेवन गेल्लो ताणें इमिजिएटली म्हाका रिस्पॉन्स दिले बाबा तूं मिटींग ऑर्गनायज कर हांव येता कितें प्रॉब्लेम आसा ते पळोवया आनी जाता बेगींतल्या बेगीन सॉल्व करुया ओके थँक्यू म्हणजे खूब वर्सां न्ही रोड जावना आनी हांगा खड्डे पडल्या सो तांची एक रिक्वेस्ट आशिल्ली की हांगा खड्डे पडल्या ते पॉटहोल्स पुरोवचे आनी बेगीच्या बेगीन हांगासर ऑटोमिक्स जावचो तांचो पंच आसा निळकंठ नायक ताणें फॉलोअप केला आनी सीएमान आपले प्रायोरिटी लेटर दिवन हांगासर एस्टिमेट जाल्लो आसा आमी ती फायल फॉलोअप करता आतां कितें आतां ऑटोमिक्स जावंक शकना पावस पडलो आनी आतां प्लांट बंद जाला बाय ऑक्टोबर एंड नोव्हेंबरान जे प्लांट स्टार्ट जातलो तेन्ना हो फूल ऑटोमिक्स जातलो ओके आनी तो पर्यंत आमी हांगासर पॅचवर्क आमी इंजिनियराक सांगलेलें आहा आनी हांगासर पॅचवर्क करतले सो दॅट हांगा लोकांक त्रास जावचो न्ही म्हणून आनी जो उदकाचो विशय आहा तोय आमी तडेक लायतले आमी पळयतात की सीएमानूय सांगलेलें की आपूण स्वता पळयतलो म्हणून त्याच पद्दतीन म्हाका दिसता तुमकांय म्हाका दिसता तेणेच सांगलां आसतलें की लक्ष घाला म्हणून अशें दिसता पळोवपाक ना सीएमान कितें आसा ते फाटल्या खेपे आमचो हांगाचो पंच आनी सीएमाक दाखयल्लो हांगाचो रोड ना म्हणून ताणें आपले प्रायोरिटी लेटर दिल्ले आनी सीएमान प्रायोरिटी लेटर दिला त्या प्रायोरिटी लेटर घेवन आमी एस्टिमेट केला फॉलोअप केला आनी आमकां हांगासर सीएमाचो पूर्णपणे सहकार्य मेळटा आनी त्या खातीर हो रोड बेगीच्या बेगीन जावपाक पावला ओके